लँग्वेज जावं डायलेक्ट जावं सोशल अर्बन ट्रान्सपोर्टेशन हाचे खातीर चड गरजेचें आसा. आनी हांवें थंयच्यो ट्रेनी चेक करून हांवें नोंद करून दवरली आनी ताचो फुडें म्हाका उपयोग जातलो गव्हर्मेंटा कडेन डिस्कशन करपाक किंवा डिबेट करपाक किंवा काउंटर करपाक तांकां कित्याक ते म्हणटा आमचे कडेन रेकॉर्ड ना, हो रेकॉर्ड ना, ते रेकॉर्ड ना. वाटो ब्रिज आनी पणजेच्यो ब्रिजींग स्टिमर जेटी मांडवीचो एंट्रन्स इनोक्सो लागींचो फाटो लिनारीस काजवे रायबंदरचो रस्तो मडगांवचें रेल्वे स्टेशन मडगांवचें मार्केट पणजेची बँड स्टँड चार खांबे कडेन 16 आदर आशिल्ली सगळीं पुढली हांवें दिसता. म्हाका लोक अजून विचार करतलो खंय खबर आसा ते आदर आशिल्ली काय म्हणून. आतां हे फिल्मांतलो तो 15 सेकंदांतलो सिग्नल दाखोवपाक पळोवपाक जाय. मागीर खाजन शॉर्ट पॅन आनी कुठ्ठाळीची फेरी हे सगळें थंय पळोवंक मेळटा. कॉस्ट्यूम आनी ड्रेसीस फिल्मांत कितें यूज केल्या ताचेर चर्चा करूंक मेळटा. फर्निचर शॉप्स फार्मसी दाखयल्या सुंदर फार्मसी दाखयल्या तातूंत मागीर खंयची फार्मसी ती खूब तर खूब सुंदर फार्मसी दाखयल्या. मागीर फूड आनी बेवरेजीस ज्यो तातूंत सर्व केल्ल्यो दिसता ताचेर कोणाचें लक्ष वचूंक ना. फूड एन्ड बेवरेजीस तुमकां कळना आसतलें थोडे तातूंत. आनी सगळ्यांत सुरवातेकच हांव टॅक करून पळयतालो की मदीं जॉर्ज फर्नांडीस मिनिस्टर जालो तेन्ना कोकाकोला बॅन केलो. ताच्या पयलींची गजाल ती बाटली फुट्टा ती पळयल्या आसली कोकाची सगळ्यांनी बरें दिसलें.